The newly built Opakutti road was washed away last night following heavy rain, exposing the poor quality of work by the contractor. Locals have raised concern over the safety and demanded immediate accountability. हो जो रस्तो आहा पळय न्ही हो वयर कुट्टी प्लांटान वयता पीड ब्रिजा पण काल राती फक्त 4 वरां पावस पडलो आनी 4 वरां पावसान इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय न्ही ताका सपशील पावसान एक्सपोज केल्लो. हे तेणें आतां जी 33 kV जी आहा पळय न्ही ही तेणें गटरांतल्यान हाडल्या आनी रिस्टोरेशन आहा पळय न्ही हें सारकें जावंक ना. जर ते सारकें कॉन्क्रीट घालून तेंच्यांनी जर गटर रिस्टोर केल्ले न्ही जाल्यार ही पाळी येवची नासली. आतां हो सबंद जवळ जवळ 1 किलोमिटर सुमार स्ट्रेच आहा पळय न्ही हो सगळो व्हांवून गेल्लो आसा. केबल सगळे भायर येयल्ले आसा आनी मेन टर्नर आसा पळय न्ही थंय इतलें स्लिपरी जालां. सकाळचें हांवें आयकलां की हांगा फायर ब्रिगेडीची गाडी येयल्ली आनी तेंच्यांनी सगळें वॉश करून सगळो रस्त्या वयलो रेबो आहा पळय न्ही तो सगळो क्लियर केल्लो आसा. पण म्हाजो प्रश्न असो आसा की गटरांतल्यान जी लायन घेतल्या पळय न्ही एकदम चुकीची आसा. सेडबॅक एरियांतल्यान घेवपाक जाय आशिल्ली कित्याक गटर हे दोंगराळ भाग आसा हो सगळो आनी वयल्यातल्यान मोठो जर पावस पडत न्ही तर सगळें डोंगरावयलें उदक ह्याच गटरांतल्यान येता. तेन्ना हांगासरल्यान हो केबल व्हरप हें कितपत सारकें आशिल्लें हेजोय बीन विचार जावपाक जाय. दुसरें हें जें कॉन्ट्रॅक्टरान जें काम केलां पळय न्ही तें सामकें सब स्टँडर्ड केल्लें आसा. तेगेल्यो प्लेटी बीन सगळ्यो व्हांवून सगळ्यो 1 किलोमिटरच्या फुडें पावल्ल्यो आसा. तेका लागून म्हाजी मागणी आसा की हें सगळें रिस्टोर करून घेवपाचें काम एट द कॉस्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट इंजिनियर जे आसा तेंचे कडेन म्हाजी मागणी आसा की तेंच्यांनी हांगा फूल बॅरिकेड्स लावचे आनी डेंजर अहेड अशी सायनबोर्ड बीन लावची. कित्याक हांगा वयर कुट्टी प्लांट जो आसा पळय न्ही प्लिडीचो थंय जवळ जवळ एक 60-70 भुरगे फूल टायम कामाक आसता. आतां दिसाचे ओके कळटा पण रातच्या टायमार जेन्ना पावस पडटा पळय न्ही तेन्ना ह्या देंवतेर व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक कितलो रस्तो खेतला आतां हे जे कोसळ्ळां पळय न्ही ते हिसपान हे सगळे कोसत वयतले. सॉयल इरोजन जातलें पावसान आनी हो रस्तो आनिकूय कोसळटलो. तेन्ना रातचे जे नायटीक जे सुट्टा पळय न्ही कामाक साकून तांकां सामको हो डेंजर आसा आनी घातपात जावंक शकता. तेका लागून PWDचो जो स्टाफ आसा तेंच्या सेक्युरिटीक लागून हांगा सगळे बॅरिकेड्स लावचे आनी सायनबोर्ड लावचे.